नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. 3 वर्सांच्या काळात सोलर हायब्रीड फेरीबोट फक्त 3 म्हयने चल्ली. ही फेरीबोट कित्याक हाडली? विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांचो सरकाराक प्रस्न. आमदार प्रवीण आर्लेकर हांणी 0 वराक उच्च माध्यमिकांनी वराकोतार शिकोवपी शिक्षकांच्या भत्त्यांत वाड करची अशी मागणी केल्या. एका सुदारीत सुटसुटीत अशी अटल आसरा येवजण सरकार चालीक लायतलो अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. गोंयांत बेकायदेशीर तरेन होमस्टे दिवपाचो वेवसाय करप्यांचेर कडक कारवाय जातली अशें आश्वासन पर्यटन खात्याचे मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिल्या. आतां पुराय खबरो. गोंयच्या न्हंयांचो अभ्यास केल्यात पळोवणेंत हांगा सोलर हायब्रीड फेरीबोट सेवा सुरू करप समाज जायना असो बंदर कप्तान खात्याचो अहवाल आसतना लेगीत न्हंय येरादारी खात्यान सुमार 4 कोटी रुपया खर्च करून परवरी बेटी रुटार ही फेरीबोट कित्याक हाडली असो प्रस्न विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी विचारून सरकाराक धारेर धरलो. 3 वर्सांच्या काळात ही फेरीबोट फक्त 3 म्हयने चली. तातूंतय मदीं मदीं मोडिल्ल्या कारणान ह्या फेरीबोटीत प्रवास करपाचें लोकांनी टाळ्ळें. मागीर ती परत दुरुस्ती करून कांय दीस ही फेरीबोट चलयली खरी, मात उपरांत ती तशीच उपयोगी विणा पडून उरली. 6 वर्सांत राज्यांतल्या वेगवेगळ्या फेरीबोटींच्या दुरुस्ती खातीर 35 कोटी रुपया सरकारान खर्च केल्यात. ह्या आदल्यो फेरीबोटी दुरुस्ती करच्या परस ताच्या बदला नव्यो फेरीबोटी सरकारान घेतल्यार त्यो फायद्याक आशिल्ल्यो अशें युरी आलेमांव हांणी म्हळें. ह्या वेळार अंतर्गत जलमार्ग मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी सध्या राज्यांत 32 फेरीबोटी आसात. ह्यो फेरीबोटी 18 वरां चलतात. ताका लागून तांची दुरुस्ती करप गरजेचें आसता. ताका खर्च येताच. सध्या ज्यो फेरीबोटी चलतात त्यो 15 ते 20 वर्सां पयलीं घेतिल्ल्यो अशी म्हायती दिली. सोलर फेरीबोट दुरुस्त करपाक बेगीनूच कंत्राट काडटले. ताचे उपरांत ह्या फेरीबोटीचो उपेग करतले अशी म्हायती ह्या वेळार मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिली. उत्तर गोंयांतल्या कुजिरा शाळा संकुला प्रमाण दक्षिण गोंयांत सरकार संकुल उबारतले. हे खातीर मडगांवां प्रायम जाग्यार सरकारान 1 लाख चौखण मिटर सुवात घेतल्या. 3 म्हयन्याच्या काळा भितर मडगांवच्या पात्र शिक्षणीक संस्थांक सरकार प्लॉट दितले अशी म्हायती मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सभाघराक दिली. आमदार प्रवीण आर्लेकर हांणी 0 वराक उच्च माध्यमीक शाळांनी वडाकोतार शिकोवपाच्या शिक्षकांच्या भत्त्यांत वाड करची. सद्याक हो भत्तो 400 रुपया आसा, तो भत्तो 650 रुपया करचो अशी मागणी केल्या. Increase in remuneration of lecture-basis teachers in government high secondary school. I would like to mention following regarding remuneration for lecture-basis teachers is rupees 400 per lecture, whereas college section teachers getting rupees 750 per lecture. Request government to increase remuneration to at least rupees 650 per lecture, considering to crucial academy role without the benefit of service continuity, job security or promotion opportunity. Government should give temporary status of lecture basis teacher. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण चालीक लायल्या उपरांत शिकोवपाचे तास वाडल्यात. हाका लागून विद्यार्थ्यांचेर ताण येता. ताका लागून सरकारान शिकवणीचे तास उणे करचे अशी मागणी आमदार कार्लोस फरेरा हांणी केली. जाल्यार सद्याक शिकवणीचे तास फक्त शिकोवपा खातीरूच न्हय जाल्यार हेर शैक्षणीक बाबीं खातीर लेगीत वापरतात अशी माहिती मुखेलमंत्र्यान सभाघराक दिली. राज्यांत बऱ्योचश्यो सरकारी मुळाव्यो कोंकणी वा मराठी शिकोवपी शाळा बंद पडल्यात अशें आमदार विजय सरदेसाय हांणी सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. अशा जाग्यांचेर संबंदीत लोकप्रतिनिधींनी ह्या भाशांनी शिक्षण घेवपी कमीत कमी 20 तरी विद्यार्थी आसता हें दाखोवन दिल्या. तशे उपरांत अश्यो बंद पडिल्ल्यो शाळा सुरू करता अशें आश्वासन मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिलें. अटल आसरा येवजणेंत सुदारणा करून ही येवजण सर्वसामान्यांक उपलब्ध करून दिवपाच्या फाटभुंयेर सरकार काम करतलो. समाज कल्याण खातें, ग्रामीण उदरगत खातें तशेंच गृहनिर्माण महामंडळाक घेवन एक सुदारीत सुटसुटीत अशी अटल आसरा येवजण सरकार चालीक लायतलो अशें आश्वासन मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सभाघराक दिलें. गोंय सरकाराची अटल आसरा येवजणेचो लाव घेवपाक कागदपत्रांची जी प्रक्रिया आसा ती किचकट आसा. अटल आसरा येवजणेचो लाव घेवपी मनीस हो आर्थीकरित्या घर बांदपाक सक्षम ना म्हूण ताचे खातीर ही येवजण तयार केल्या. मात किचकट प्रक्रियेक लागून बऱ्याचशा नागरिकांक ह्या येवजणेचो लाव घेवपाक मेळना अशें आमदार निलेश काब्राल हांणी लक्षवेधी सुचनेंत सरकाराचे नदरेक हाडून दिलें. सरकारान ह्या येवजणेचे पयशे लावार्थ्यांक दिवचे परस अशी घरां बांदपाक कंत्राटदार नेमून सरकारान थेट घरांच अशा लाभार्थ्यांक बांदून दिवची अशी सुचोवणी ह्या वेळार आमदार निलेश काब्राल हांणी केली. जाल्यार सभापती रमेश तवडकार हांणी गोंय सरकार सध्या घर बांदपाक तशेंच घराच्या दुरुस्तीक जो निधी दिता तो उणो आसून प्रधानमंत्री आवास येवजण तशेंच गोंय सरकाराची येवजण एकठांय करून लाभार्थ्यांक घरां बांदपाच्या निधीत वाड करची अशी सुचोवणी मुखेलमंत्र्यांन केली. ह्या येवजणेत सुदारणा करची ह्या मागणेक आमदार एल्टन डिकोस्टा, गणेश गांवकार, विरेश बोरकार, संकल्प आमोणकार हांणी तेंको दिला. सध्या अटल आसरा येवजणे वरवीं गरजू लाभार्थ्यांक दिवपी 3 लाख रुपया आनी घराच्या दुरुस्ती खातीर 1.5 लाख रुपया वाडोवपाची गरज आसा अशें मत सभाघराच्या मागण्यांनी व्यक्त केलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन.
एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. गोंयांत बेकायदेशीर तरेन जे होमस्टे दिवपाचो वेवसाय सुरू जाला ताचे आड पर्यटन खात्यान कडक कारवाय करची अशी मागणी आमदार मायकल लोबो हांणी शुन्य वराक केली. अशा बेकायदेशीर होमस्टे खातीर कायदो आनी सुवेवस्था, सुरक्षीततायेचो प्रस्न तशेंच भौशीक साधन सुविधांचेर ताण येता. ताका लागून होमस्टे दिवपी कंपन्यांनी वा आस्थापनांनी ताची नोंदणी सरकारा कडेन करची अशी मागणी मायकल लोबो हांणी केली. Illegal homestays in building and unregistered homes and estates. The growing concern among Goans regarding the illegal homestays in building and unregistered homes and estates, this unregulated activity is causing anxiety among residents. Rising concerns about safety, security and infrastructure strain. I urge the government to take decisive action to crack down on unauthorized stays, ensure strict enforcement of registration norms and protect the interests of the residents. रहिवासी इमारतींनी जर बेकायदेशीर होमस्टे कोण दिता आसत जाल्यार संबंदीत हावसिंग सोसायट्यांनी 1364 ह्या नंबराचेर फोन करून कागाळ करची. ही कागाळ आयल्या उपरांत अशी बेकायदेशीरपणां करप्यांचेर कडक कारवाय जातली अशें आश्वासन पर्यटन खात्याचे मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिलें. अशे होमस्टे चडशे करून दिल्लीकार तशेंच कोरोना काळात ज्या गोंया भायल्या नागरिकांनी गोंयांत येवन सेकंड होम घेतल्यात ते दितात अशी माहिती ह्या वेळार मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिली. पर्यटन खातें अशा होमस्टेचेर कडक कारवाय करतले अशी माहिती ह्या वेळार मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिली. कसं बाब मायकल लोबोन जो विषय मांडला तो महत्वाचो आसा. आय वुड अर्ज ऑल द सोसायटीज, आमचो 1364 हेल्पलायन नंबर आसा, दे कॅन कॉल एंड से की अनरेग्युलेटेड स्टे एकदा सोसायटीजूच एनओसी दिता, तुम्ही ऍक्टिव्हिटी करा, ती आसा काय ना ती आमकां खबर नासता. डिपार्टमेंट स्पीकर सर कंटिन्युअसली पंचायत म्युनिसिपालिटी कडेन उलयत आसता. वी आर वर्किंग ऑन क्लोजली विथ द चीफ मिनिस्टर एंड वी विल फाइंड अ सोल्युशन टू इट. परत लायटी वचपी वाठारांतल्या लोकांक वीज खात्यान लुकसाण भरपाय दिवची. आयोगाच्या नेमा प्रमाण अशी लुकसाण भरपाय दिवपाची तजवीज आसा. मागीर परत लायट वचपी वाठारांतल्या लोकांक सरकार ह्या नेमा प्रमाण लायट सेवा दिवंक मेळूंक ना म्हूण लुकसाण भरपाय दितली काय ना असो प्रस्न बाणावलीचो आमदार वेंजी वेगश हांणी वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांकां केलो. ह्या वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी राज्यांतल्यो वीज खात्याच्यो सुविधा जाग्यार पडल्या उपरांत हो नेम चालीक लावप सारकें जातलें अशें म्हळां. मयीचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी मयी मतदारसंघांतल्या चोडण भागात परत लायट वता अशें सभागृहाचे नदरेक हाडून दिलें. वीज खात्यान हो प्रस्न सुटावो करचो अशी मागणी तांणी विधानसभा कामकाजाच्या प्रस्नोत्तराच्या वराक केलो. वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी ह्या मतदारसंघात 140 कोटी रुपया पैकी 110 कोटी रुपयांची कामां मंजूर जाल्या. ही कामां जातकच चोडण गांवांतल्या लायटीचो प्रस्न सुटावो जातलो अशें तांणी म्हळां. नगरपालिका वा महापालिका वाठारांत एकाच घरांत रावपी विभक्त कुटुंबाक आतां स्वतंत्र घर नंबर मेळपा सयत वीज आनी उदकाची स्वतंत्र जोडणी मेळटली. हे विशींचें परिपत्रक शार उदरगत खात्यान जारी केलां. हो निर्णय विकसीत गोंय करपाचे नदरेक पूरक आसा. दर एकल्याक मान सन्मानात जगप शक्य जावचें म्हूण हो निर्णय घेतला अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. लग्ना उपरांत कुटुंबाचो जसो विस्तार जाता तसो घरांतल्या मनशांचो आंकडो वाडटा. हाका लागून कांय जाण एकाच घरांत वेगळे रावपाक लागतात. तांकां स्वतंत्र विजेची जोडणी आनी उदकाची जोडणी घेवप आवश्यक थारता. तरी लेगीत घर नंबर वेगळो नाशिल्ल्यान वेगळी उदकाची आनी विजेची जोडणी मेळपाक आडमेळी येतात. महापालिका वा नगरपालिकेन उदक आनी वीज जोडणीच्या एनओसीत 15 दिसांत अर्ज निकालात काडप बंधनकारक आसा अशें ह्या परिपत्रकांत म्हळां. हेर जिल्ल्या कडेन जोडणी कशे तरेन जातली असो विचार करून तिसऱ्या जिल्ल्याचे हेडक्वॉर्टर आनी नांव कितें दिवप तें सरकार थरयतलो अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी खबराकारांक सांगलें. तिसऱ्या जिल्ल्याचे हेडक्वॉर्टर सरकार ठरयतले. सगळ्यात ताचेर आमी तांकां तिसरो जिल्लो फॉर्म करता आसतना काणकोण, केपें, सांगें, धारबांदोडा ह्या चारूय तालुक्यांक भितर घातल्या. ऑलमोस्ट ताका नांव कितें दिवपाचें ताचो हेडक्वॉर्टर्स खंय करपाचो सगळी एकंदर जिल्ल्याचो विचार करून सगळ्या जाणांक कनेक्टिविटीच्या दृश्टीन कशें बरें पडटलें, रोड कनेक्टिविटी कशी आसा आनी सगळ्या लोकांक विजीबल जावपाक जाय. सभापती रमेश चवडकार, आमदार निलेश काब्राल आनी आपूण मुखेलमंत्र्या कडेन तिसरो जिल्लो खंय जावचो हे विशीं उलयले आनी आदिवासी समाजाक मतींत धरून तो करचो अशें सुचयलें अशें मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी खबराकारांक सांगलें. आमकां तिसरो जिल्लो जालो जर जाय जाल्यार तो फोंडें जावचे परस उपयुक्त खंय जातलो ह्या 4 तालुक्यांचो. म्हणजे एक कारण कितें आसा, एक वेस्टर्न घाट्स आसा ताजे ज्यो स्किम्स आसात त्यो आमकां डेव्हलप करपाक बरें मेळटलें. दुसरी गजाल आसा, आमकां ज्यो ट्रायबल डॉमिनेटेड जे 4 तालुका आसात ते म्हणजे धारबांदोडा, केपें, सांगें आनी काणकोण, ट्रायबल लोकांच्या खातीर डेव्हलपमेंटा खातीर सरकारा कडेन अनेक योजना आसात आनी त्या योजनेंतल्यान ट्रायबल रिसर्च सेंटर किंवा आमचे कुणबी हँडीक्राफ्ट विलेज हे संकल्पना आमकां मुखार येतात. धुळेर हांगा खेळांनी तरणाटी वेव्हार संचालनालयान आयोजीत केल्ल्या 17 वर्सां सकयल्या चल्यांच्या सुब्रतो मुखर्जी फुटबॉल सर्तीत सेंट झेवियर उच्च माध्यमीक शाळेन सेंट जोसेफ हायस्कूल कळंगुटाचेर 7-8-0 अशी हार घाली. पणजे वेळाचेर नोंद केल्या त्या प्रमाण गोंयांत एक्सुऱ्या सुवातींनी दडकांनी पावस पडूं येता अशें अदमास उक्तायला. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो.
3 वर्साच्या काळात सोलर हायब्रीड फेरीबोट फक्त 3च म्हयने चल्ली. ही फेरीबोट कित्याक हाडली? विरोधी पक्ष फुडारी युरिया लेमाव हांचो सरकाराक प्रस्न. आमदार प्रवीण आलेकर हांणी 0 वराक उच्च माध्यमिकांनी वराकोतार शिकोवपी शिक्षकांच्या भत्त्यांत वाड करची अशी मागणी केल्या. एक सुधारीत सुटसुटीत अशी अटल आसरा येवजण सरकार चालीक लायतलो अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. गोंयांत बेकायदेशीर तरेन होमस्टे दिवपाचो वेवसाय करप्यांचेर कडक कारवाय जातली अशी शिटकावणी पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.